सर आज आम्ही पळयतात की सगळ्या गोंयभरांत आज इतल्यो बिल्डिंग्स पोन्न्यो जाल्ल्यो आसा आनी ताजें स्ट्रक्चरल ऑडिट बी तशें कांयच ना. म्हणजे आज आमी म्हज्या वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सींतले उलयतलो जाल्यार 3 बिल्डिंग्यो अश्यो तरेन आसात की त्यो कॉलॅप्स केन्नाय जावंक शकता. पूण तातूंत भितर एक तर अजून लोक रावता आनी तांचेय लिफ्ट म्हणजे लायफाक धोका आसा आनी सकयल चलपी लोकांक जे आसा पब्लीक जनरल पब्लीक आसा तांकांय धोका आसा. म्हणून हांवें म्हजी एक मागणी सरकारा कडेन की हांचे सगळ्यांचे जे 30 वर्सां वयर बिल्डिंग्यो जाल्यो तांचे स्ट्रक्चरल ऑडिट नाल्यार तांचे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी हे PWDन करचें. आनी PWDन करता आसतना मुन्सिपालिटीक सांगून नाल्यार पंचायतीक सांगून त्या एरिया भितर ज्यो रिस्की बिल्डिंग्स आसा डेंजरस बिल्डिंग्स आसा ताचें आयडेंटिफिकेशन करचें. त्या ओनर्सांक एक तर सांगचें की तुमी आमकां स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी हाडून दियात म्हणून, नाजाल्यार गव्हर्मेंटान आपल्या मार्फत PWD सांगून एक सर्टिफायड स्ट्रक्चरल इंजिनियर्साची एक टीम करून सपोज हे स्ट्रक्चरल ऑडिट केले जाल्यार म्हाका दिसता आमी तांचे लोकांचे आमी तांचो जीव साल्वार करूंक शकता. आनी जे जनरल पब्लीक आसा तांचें एकूच मिनीट सर हांव काबार करता, चड व्हडलो टायम घेना. हे करता आसतना स्पिकर सर अश्यो खुबश्यो बिल्डिंग्स अजून आसात 30 वर्सां वयर जाल्ल्यो आसा ज्यो अजून अश्योच खंडरश्यो उब्यो आसा. आज पुलीस स्टेशन वास्को पुलीस स्टेशना वयली केस जी आसा म्हणजे ती केन्ना पडत केन्ना कॉलॅप्स जायत आनी केन्ना लोक ताचे सकयल येवन एक व्हडली ट्रेजेडी जायत ताची फक्त आमी वाट पळयता अशी दिसता. आनी त्या खातीर व्हेरी इम्पॉर्टंट हें आसा की ह्यो असल्यो ज्यो बिल्डिंग्स आसा त्यो इमिडिएटली एक तर डेमोलिश करपाक जाय. त्यो प्रायवेट पार्टीज करना जाल्यार सरकारान डेमोलिश करून त्यो ताब्यान घेवपाक जाय. आनी ताच्या खातीर हें स्ट्रक्चरल ऑडिट जावप म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा. सामान्य मनशाचो जीव सांबाळप हें सरकाराचें कर्तव्य आसा. आनी आज आमी पळयतात की सगळ्या म्हणजे गोंयभरानूच हांव म्हज्या वास्कोन सांगता म्हज्या शेजाराकूच 2 बिल्डिंगेनी स्लॅब कॉलॅप्स जावन म्हणजे जीव वचूना हें आमची माणसुकी. सो त्या खातीर ह्यो सगळ्यो 30 वर्सां वयर ज्यो जाल्या खुबशीं कारणां आसा. एकदां आयच्या जे स्टँडर्ड्सा प्रमाणे त्यो पयलींच्यो नासतात. सो त्या खातीर सरकारान हाजेर एक निर्णय घेवन ही जी मागणी आसा ते रेजोल्युशन एडॉप्ट करून ताजेर कारवाई करची.